Congress leader Rajesh Virnekar in a press conference criticized the handling of Prabhunagar water crisis, alleging that instead of resolving the issue, proxy MLAs are more focused on taking credit. He accused the authorities of failing to provide a permanent solution to the residents' water vows, calling for an immediate action to address the long-standing problem. फोंडेच्या मतदारसंघात आमचो आमदार आसा जो मंत्री जावन आसा आनी तेज्याच बरोबर दोन आज प्रॉक्सी आमदार आसा. एक प्रॉक्सी आमदार आसा हो बीजेपीचो जावन आसा आनी दुसरो जो प्रॉक्सी आमदार आसा हो एमजी पार्टीचो जावन आसा. तर पयलो जो प्रॉक्सी आमदार जो जावन एमजीपीचो आसा हाणेन एक मोर्चा हेलो पयलीं वॉटर सप्लायाचेर, ताच्या नंतर पुलीस स्टेशनाचेर आनी ताच्या नंतर तो सीएमाक वचून मेळ्ळो. आनी अशी एक आमकां थंय तुमच्या मिडिया मार्फत आमकां कळ्ळें की सीएमान सांगलें की जर सोमारा पर्यंत हो प्रश्न सुटना जाल्यार जे कोण अधिकारी आसतले तांचेर आपूण एक्शन घेतलो. लोकूय गेले, लोकांनी थंय मतां मांडली, प्रश्न सुटावो जालो ना. आनी सुटावो जालो ना हें खंयच्या हातूंतल्यान प्रूव जाता. काल तुमी सगळ्यांनी पळयलां आसतलें की काल बीजेपीचो प्रॉक्सी आमदार म्हणून जो वावुरता तो त्याच लोकांक घेवन परत वॉटर सप्लाय डिपार्टमेंटान गेलो आनी थंय एका तरेन घाराणें मांडपाचें सोडून ताणें तांची प्रशंसाय बी केली. जे वॉटर सप्लायाचे डिपार्टमेंटाचे जे इंजिनियर्स आसा तांकां एप्रिशिएट केलें. तर हातूंतल्यान कितें दिसून येता, दोगूय जाण आज एलायन्स पार्टनर. एक वता मोर्चा व्हरता, मोर्चा जाल्या नंतर सीएमाक मेळटा, दुसरो वता त्याच लोकांक घेवन परतो डिपार्टमेंटान वता आनी सगळें कितें सारकें चल्लां म्हणटा. तर हे खंय तरी हे जी कितें जे एपिसोड हे चल्ल्या आनी आमकां दिसून येता हे लोक उरले एके कडेन, लोकांची समस्या, लोकांक जे त्रास जाल्ल्या ते उरले एके कडेन आनी खंय तरी सोशल मिडिया मार्फत ह्या लोकांची जी समस्या, वायट जी प्रसंग आयला त्या प्रसंगाचो आपल्या प्रसिद्धीक लागून, आपल्या स्वताचे जी आज सोशल मिडियाचेर रिल्स घालून प्रसिद्धी करता तेका लागून तेका हे दोनी जे प्रॉक्सी आमदार आज फोंड्यान वावुरता हे प्रॉक्सी आमदार तेजो फायदो घेवन करता. हांकां लोकांचें पडिल्लें ना. कित्याक हेच आज दोनूय पक्षाचे हे संयुक्त म्हणजे एलायन्स गव्हर्मेंट आज चल्ला. तुमी पळयत जाल्यार जर हांकां खरें लोकांचें पडना जाल्यार हेंच्यांनी पक्षांतल्यान रिजायन जावचें आनी लोकां बरोबर रस्त्यार येवचें. पूण हें जायना. आज वॉटर सप्लाय डिपार्टमेंटाक 10 दीस लागले. हांवूय आमचे कडेन ही समस्या आयिल्ली. आमकां चड राजकारण हातूंत करपा नाका आसलें, कित्याक उदकाच्या हातूंत कोणें राजकारण करचें न्ही. उदक हें एसेन्शियल युटिलिटी सर्विसीस, उदक आनी लायट. आतां जेन्ना हांवें एसिस्टंट इंजिनियरा कडेन संपर्क सादलो तेन्ना ताणें सांगलें की हो प्रश्न सोडपाचो आमचो प्रयत्न आसा आनी प्रयत्न चालू आसा. पूण एकूच की तांणी प्रयत्नूय केलो. हांव म्हणना की तांणी कांय एफर्ट्स घेतले ना. एफर्ट्स घेतले, एसिस्टंट इंजिनियरांनी हातूंत एफर्ट्स घेतले. मुद्दो आशिल्लो खंय कितें तरी कोणें वाल येवन तो बंद केलो. सो आतां हो वाल कोणें बंद केलो हाजेर तांकां कळपाक, तांकां तेजी म्हायती मेळपाक शकलें ना. वाल बंद केल्या नंतर तो वाल परत चालू केलो पूण उदक येवपाक गेले 10 दीस लागले. म्हणजे हातूंतल्यान अशें दिसून येता की जो कोण ज्युनियर इंजिनियर आसा ह्या टॅरिटरीचो, विलेज नाल्यार फोंड्या मतदारसंघ पळयता, ह्या इंजिनियरान अलर्ट आसप हें आज खूब म्हत्वाचें. जायना अशें न्ही, आमी कंप्लीट ब्लेम त्या इंजिनियरांचेरूय घालना. पूण ह्या इंजिनियरांनी आपली एफिशियन्सी आसा पळय ती वाडोवपाक जाय. रिस्पॉन्स टायम आनी जो फॉल्ट आयडेंटिफिकेशन जो टायम आसता आनी फॉल्ट रेक्टिफायींग हो टायम बारीक आसूंक जाय. कित्याक ही एसेन्शियल सर्विसीस, उदका शिवाय आज मनीस जगूंक शकना. तर आमची मागणी आसा की ह्या वॉटर सप्लाय डिपार्टमेंटान अलर्ट रावचे. फुडले 2 म्हयने उदकाची टंचाई जावपाचीच आसा. आज म्हादय आमी वाचोवंक शकले ना. म्हादयाचेर आमी विरोधी पक्षांनी वेळोवेळी आवाज उठयलो की म्हादय न्हंयचें रक्षण करात. पूण ती आज वाचोवंक हें सरकार, बीजेपीचें सरकार फेल थारलां. तर आमची फोंडा ब्लॉकाची मागणी की अशी परिस्थिती ह्या लोकांचेर, आमच्या फोंडेच्या लोकांचेर परत येवची न्ही. 2 म्हयने हे खूप
मे जून हे 2 म्हयने हे खूब कठीण आसता. उदकाची टंचाई जाता. जर खंय तरी अशें दिसता कोणाक की वॉटर टँकर माफिया तयार जाल्या म्हणटा. वॉटर टँकर माफिया जर तयार जाल्या, सरकार तुमचें आसा, तुमी वॉटर टँकर माफियाचेर एक्शन घेवची. जर खंय तुमी दिसता तुमकां वॉटर टँकर माफिया लागून जर हें उदक बंद कोणें केलें जाल्यार तांचेर तुमी एक्शन घेवची. आज फोंड्यान सत्तेन आशिल्लेच लोक मोर्चाय काडटा, वचून सीएमाकूय मेळटा, आश्वासनाय घेता आनी त्रास जाता लोकांक. तर आमची पोंडा ब्लॉक कमिटीच्या वतीन आमी लोकांच्या बरोबर आसा. लोकांचे जे त्रास जाले ताची आमकां सगळ्यांक जाणीव आसा. म्हाका एक सांगायचें बाबा, ह्यो सगळ्यो गजाली करता आसतना लोकांक कित्याक बलिका बकरा करतात? लोकांक हांवें तेच सांगलें न्ही तुमकां की ही सगळी आपल्याक स्वताची प्रसिद्धी घेवपाची नौटंकी. तुमी पळयलां आसतलें की जे लोक एमजीपीच्या प्रॉक्सी आमदारा बरोबर गेले तेच लोक बीजेपीच्या प्रॉक्सी आमदारा बरोबर गेले. सेम लोक आशिल्ले. तुमचे मिडिया वयल्यान हांवें पळयलां. म्हणजे लोकांक खंय तरी एक लोकांचेर जो वायट प्रसंग येता पळय तातूंतल्यान आपली प्रसिद्धी सादप, आपली खंय तरी टीआरपी लोकां मदीं वाडप. आतांच म्हाका कोणें तरी व्हायरल केला. एकटो म्हणटा की तुमी आपल्याक तुमकां आपोवना, तुमी आपल्याक आपयलो म्हणून आयलो. दुसरो कोण तरी म्हणटा त्या वाठारांत 2000 मतां आसा. सो हें सगळें जें आसा पळय हें सगळें मतांचें राजकारण. कशें तरी लोकांचेर जे वायट प्रसंग आयलो त्याचो फायदो आपल्या मताक, आपल्या फुडल्या मतदानाक कसो करून घेवचो हाजेर हें राजकारण चल्लां. म्हणून हांव म्हणटा न्ही फोंड्यान एक आमदार एक मंत्री जो आमचो लोकांनी निवडून दिल्लो आसा आनी त्याच्या बरोबर 2 प्रॉक्सी आमदार वावुरता. प्रत्येक वेळी पळय आज आमी अशी खंयच्याय मतदारसंघात जेन्ना लोकांक कितें समस्या जाता तेन्ना लोक आमदारा कडेन वता. पूण हांगा बाबडो बिचारो आमदार उरला कुशीक. एकटो सांगता आपूण ह्या पद्दतीन सीएमाक घट, कोण तरी काडटा खंय आनी स्पिकर फोनाचेर फोन लायता, दोतोर कोण सीएमा कडेन उलयता. दुसरो म्हणटा आपूण आनी खंयच्या पद्दतीन सीएमाक घट. सो खंय तरी हेंच्या मदीं स्पर्धा चल्ल्या आनी हाल जाता ह्या लोकांचे. हेंकां जर इतको सीएम घटाचा कोणाच्या एका बर्थडे केक कट करपाक येता, सेलिब्रेट करपाक येता, कोण म्हणटा घरा कडेन आपूण जेवपाक आपयता. आनी लोकांचे इतके प्रश्न आसा सोडयात मरे. आज फोंड्यान कितके प्रश्न आसा, मार्केटाचो प्रश्न कितके फावट आमी हो मुद्दो लोकां मुखार मांडला. काँग्रेस पळय आमी पयर आमचे एलओपी आयले, एमपी आयलो, आमी आयडी हॉस्पिटलांत गेले. आयडी हॉस्पिटलांत सिटी स्कॅन आमकां सांगलें की सिटी स्कॅन एका अंडर सीएसआर सिटी स्कॅन मेळटले. सो एमपीन आपली इच्छा दाखयल्ली की जाय जाल्यार आपूण सिटी स्कॅन दिता. पूण तेंच्यांनी सांगलें हें फिजिबल ना तुवें दिवप. आमकां ऑलरेडी सिटी स्कॅन पॉवर ग्रीड ह्या कंपनीन एश्युअर केल्लें आसा. अजून सिटी स्कॅन आयला म्हाका काय अजून म्हायती ना. लोक अजूनय म्हणटा की सिटी स्कॅन ना. सो हे खंय तरी राजकारण विरुद्ध राजकारण जाता वा बीजेपी विरुद्ध बीजेपी जाता अशें म्हणपाक? ते जे बदल आमी तेंच्या हातून वचना, आमी लोकां बरोबर आसा. पूण हे लोकांचो फायदो उठोवन आपल्या मतांक वापर करता. लोकांची वायट जी कितें प्रसंग येता तेजो फायदो उठोवपाक करता. तेंचें राजकारण तेंकां खबर, तेंचे हितून कितकें राजकारण आसा तें हें लोकांक आज दिसपाक लागलां. खंय तरी आपलो एजंडा फुडें व्हरपाक लागून हें राजकारण चल्लेलें आसा. म्हाका फाल्यां हे लोक समज तुमकां मेळपाक आयले की हेंचो उदकाचो सेम इश्यू आसा म्हणून, जाल्यार तुमी ह्या लोकांक कशें कितें टॅकल करतले? आमी विरोधी पक्षान आमचो आवाज उठोवपाचें हें आमचें काम. हांवें हो मुद्दो उदकाचो मुद्दो आसा तो हांवें आमच्या विरोधी पक्ष नेतो आसा युरी आलेमांव हांचे कडेन ऑलरेडी पावयला आनी म्हाका दिसता ह्या विधानसभेन हो प्रश्न ते उपस्थित करतले. आज मुखेल स्वता हें जे वॉटर सप्लाय डिपार्टमेंट आसा, वॉटर सप्लाय म्हणजे पीडब्ल्यूडीचो अंडर येता. पीडब्ल्यूडीचो पोर्टफोलियो ऑनरेबल चीफ मिनिस्टरा कडेन आसा. आतां हांव म्हणना की चीफ मिनिस्टर प्रत्येक कडेन बारीक बारीक हातून लक्ष घालतलो. खरें हें जर हांगा जावना जाल्यार प्रिन्सिपल चीफ इंजिनियर आसा, तेजे सकयल चीफ इंजिनियर आसा, तेजे सकयल सुप्रिटेंडंट इंजिनियर आसा, एक सिस्टम आसा. हे सिस्टमान हे प्रश्न सॉल्व जावपाक जाय. प्रत्येक मनशाक शक्य ना सीएमाक वचून एप्रोच जावपाक. सामान्यांतलो सामान्य मनीस वचून सीएमाक एप्रोच जावंक शकना. हे जी सिस्टम हे जे कितें एक बसयल्ली आसा त्या हितून ही कामां जावपाक जाय. एसिस्टंट इंजिनियरा कडेन 4 मतदारसंघ आसतले. हांव मागता की जो ज्युनियर इंजिनियर हांगा आसा, कार्यरत आसा ह्या वाठारांत, हाणेन आपली एफिशियन्सी वाडोवंक जाय. इतके 10 दीस बी लागप हें योग्य न्ही.